आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच कळसान तुझे मुखार आमी येताव एकाच मोनान एकाच कळसान तुझे मुखार आमी येताव. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दूख दवरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडपोत पिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra paz hominibus bone voluntatis sorvespora Deva sorgicharaya सोरपोत वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिनवासताव तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांठाव आमी तुका वाकांठाव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर ग्लोरिया ग्लोरिया in excelsis Deo. प्रार्थुया. बापा, तुजेरूच आसा सगलो आमचो विश्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर. या आमी मागतांव आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक
जोबाच्या पुस्तकावेले वाचप. जोब अशें उलयलो, मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक भारादीक ओजें न्हय, आनी ताचे दीस कोश्टवतल्या वावुरड्याचे कशें न्हय. गुलाम सावळेक आशेता आनी वावराडी आपल्या दिसवड्याचें चिंतता. तशेंच म्हाका रिकामे म्हयने फावो जाले आनी दुखी खोंती भायर म्हाका आनीक कांयच ना. अंथरुणार पडून हांव चिंततां, केन्ना दीस उदेतलो. पूण रात सोरोन सोरोना. सकाळ जायसर हांव सगळोच तळमळटां. विणिपाचे सुता गाडये परस म्हजे दीस बेगीन धांवले आनी बोरवाशाचो बोरवासो दवरिनासतना ते सोडले. म्हजें जिवीत एक स्वास कशें आनी म्हजे दोळे केन्नाच खुशालकाय पळोवचें ना म्हूण उगडासतोर. देवाचें उतर हें. साबाब, सर्वेस्पोराक वाकणात फापसोल्लीं काल्सां तो नव्यान बरीं कोत्ता. आनी एक फावट, सर्वेस्पोराक वाकणात फापसोल्लीं काल्सां तो नव्यान बरीं कोत्ता. सर्वेस्पोराक वाकणां तो भोव बरो. ताच्या मनाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ, ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुसालेम शार सर्वेस्पोरूच नव्यान बांदता. इस्रायेलाच्या परदेशांक तो परतून हाडटा. साबाब, सर्वेस्पोराक वाकणात फापसोल्लीं काल्सां तो नव्यान बरीं कोत्ता. फापसोल्लीं काल्सां तो नव्यान बरीं कोत्ता. ताचे गाय बांदून तो पेकयता. नोखेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. साबाब, सर्वेस्पोराक वाकणात फापसोल्लीं काल्सां तो नव्यान बरीं कोत्ता. भाग्यवन पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले चिटी वेळे वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हळ्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे खुशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा. शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें हक सोडून हांव तें फुंकट परगटां, तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां संबंदी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. ओस्कोतांक जोडून घेवंक ओस्कोतां बरोबर हांवूय ओस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोबत जालो. शुभ वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय. ताणें आमचो पिडारूक बरो केलो आनी आमच्यो बोल्लीको आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. देवस्थानांतलो बाय सोडून जाकोबा आनी सुवावा सांगाती जेजू सामको शिमाव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू जोरान अंथरुणार पडलेली आसली आनी तांणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामर्श करूंक लागली.
सांज जातोच दीत दाऱ्यार पडल्या उपरांत सगळ्या वायटकारांक देंवचार बसुल्ल्याक ताचे सोडचें आडलीन. ताच्या दारार नगरभर लोक जमून खेट जाली आनी जिन्सां भासांचे खूब बोल्लीकारान ताणें बरीं केलीं. जायते देंवचारूय काडले. तरी आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून तो तांकां उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो. सिमावान ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटोच तांणी म्हळें, सगळो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नोकरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्या पासत हांव आयलां. आनी आख्ख्या गालिलियान भोंवून तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जोब आमकां सांगता की आमकां सगल्यांक संवसारांत जायते कोश्ट आसात. तो ह्या उतरांनी आमकां सांगता मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत एक पारादीक ओजें न्हय. दुखी खोंती भायर म्हाका आनी कांयच ना. हांव चिंतां केन्ना दीस उदेतलो, पूण रात सोरोन सोरोना. सकाळ जायसर हांव सगळोच तळमळटां. हे भाशेन मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्यांनी म्हणोंक जाता की आमचेर थोडे फावटी जायते कोश्ट येतात. दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता सांपोल जेजूच्या मोगा खातीर कोश्ट सोंसूंक तयार आसा. सांपोल म्हणटा, सगळ्या मनशां संबंदी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जालां. तितलेंच न्हय, ओस्कोतांक सोडून घेवंक ओस्कोतां बरोबर हांव ओस्कोत जालो. कशेय भाशेन तारण सोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोट जालो. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू पेकोवणी हाडटा, सोडवण हाडटा आनी शिकोवन दिता. जायतो लोक ताच्या दारार आसा. जिन्सां भासांचे खूब बोल्लीकारांक तो बरीं कोत्ता. जायते देंवचार काडटा आनी तांकां सुटका दिता. आनी भोंवोन भोंवोन देवस्थानांनी प्रवचन करता, शिकून दिता. आमी जेजूची शिकूण स्विकारुया. आमी जेजू लागीं सुटका आनी पेकोवणी मागुया. आमेन. सतमंता देवाक, सोडपोत वेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. आंकवार मोरये ताणें जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सोडपोत बेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजू बापाची बरी खबर परगटूंक गांवांनी आनी नगरांनी भोंवून गरजेवंतांच्या आदाराक पावलो. हे भाशेन आमी ताचो वावर चालू दवरूंक बापाच्या आदाराची आमकां गरज हें वळखून घेवन कांय आमच्यो गरजो बापाक उक्त्यो करुया.
दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी ऐक, आमची खाकूत कोर. आमचो बापसाहेब बिस्वायब याज्ञीक तशेंच मोठवाशी आपापल्या आपोवण्या वरवीं क्रिस्ती पोरचेचो भावार्थ वाडोवंक जबाबदारेन वावुरतात. तांच्या वावरान तांकां आडकोळी येतात तेन्ना पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी ऐक, आमची खाकूत कोर. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपले सुटी चलयतना आपली खरी जबाबदारी आपले पुरचे सवें कितें ती वळखून घेवंक, समेस्तांक फावो जातल्यो सवलती मेळोवन दिवंक, ह्या संकश्टाच्या वेळार गरजेवंतांच्या आदाराक पावोवंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी ऐक, आमची खाकूत कोर. भुरग्यांक बुडावी क्रिस्ती धर्माची वळख कुटुंबानूच आवय बापूय वरवीं मेळटा. दर एका आवय बापूयन आपल्या भुरग्यांक जेजूचे वळखी बराबर बऱ्या तत्वांनी वाडोवंक भार घेतल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी ऐक, आमची खाकूत कोर. देव संदेशकारां तशीं शाळेन शिकयतली शिक्षकां आपकुशेन भुरग्यांक जेजूची वळख दिवंक वावुरतात. तांणी जेजूची वळख मोगान भुरग्यांक दिवंक आनी वर्गांत तशें वर्गा भायर आपल्या जिविताचे चालींतल्यान जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी ऐक, आमची खाकूत कोर. आता आमची खासगी मागणी करूया. बापा तुझ्या पुता जेजू वेगवेगळे तरेन तुजो बरो वावर फुडें व्हेलो. तुजे बरी खबरचे गोवाय जावन तूं आमकां पाठयताय. आमच्या कार्यांतल्यान आनी आमच्या जिवितांतल्यान तूं ताच गोवायकी दिवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रुचणारा उदारपणान नागसोरो बिठयताव नाकवालेन दिला मुनशा वावरान केला तो साथोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पूर मानून घेव मोगाळ बापा आमच्या रोचणारा हो उंडो आनी दाखा सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रोगत करून आमकां दी हे परी आमचे ओस्कोत कुडीच्या पोसोनाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या ओत्म्याकूय सासनाच्या जिविताचें पोसण जावं दी ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवाक सतकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजें सोवें आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव बोगोर सासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फल कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बोरवांशान रावता ह्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या ओचापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतां पवित्र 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 नलमारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार
Bavartatso kut porgotuya Jesu melo Jesu jibonsala Jesu nowienietolo Bapa Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची खूण आनी रगत सेवतले आमा समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमून बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिवोन जुसेतीच्या पोती सांगाता बागिवोन धरून दोता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सुदबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शानोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक घेतांव ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक
हांव तुका विनंती करतां, तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. तूं सर्गीचे गोडसाणीचो उंडो, परदेसान तूं स्वर्ग आमच्या काळजाचो. ये सोदांकाळ जातू गिरास आमचो, तुजे विरेत आमच्यान जियोन वचो. एक फामील एक पाय तुजी भुरगीं आमी, एकेच फामिलीचे आमी सांदे. बसोन आतां तुज्या मेजार सोगलीं, खावंक सर्गीचो उंडो आमचे आवडे. एक फामील एक पाय तुजी भुरगीं आमी, एकेच फामिलीचे आमी सांदे. बसोन आतां तुज्या मेजार सोगलीं, खावंक सर्गीचो उंडो आमचे आवडे. सोडपोतबेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगले रचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणी तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीकपटाय फावो जावंक आमी मागता. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्यांक विसव मेळूं. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एकाच सुंड्यांत आनी एक एक काळजीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सोबे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. होच जावं आमचो संतोश. या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपोतबेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. वाकाणी देवा बापाक, वाकाणी ताच्या पुत्राक, वाकाणी पवित्र आत्म्यांक, रोचनाराक मोई मार्गा आपणायली ताची भुरगीं. वाकाणू ताका सोदां तारोकाक वंडोन दिनवास. सोडयली बाबोयन ताची, ताचेरूच तेवो विस्वास. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.